मोगाच्या म्हज्या भाव भयणांनो, आयज आमी देवाच्या मोगाची बरी खबर आनी देवाच्या मोगाची बरी खबर जावन आसा ही. आमी जाणा गूड न्यूज आमी म्हणटा बरी खबर, पूण ही बरी खबर देवाच्या मोगाची बरी खबर. जायते फावटी आमी जायते सुवातेर आयकता कितेंच तर जालें जाल्यार एक बरी खबर आमकां मेवली म्हणून. जायत कोण पास जालो, जायत कोण गेम जिखलो, जायत कोणाक लॉटरी लागली, ही बरी खबर आनी आमी खूब खुशाल जाता. म्हणजे मोगाच्या भावा आनी भयणांनो, ही जावन आसा देवाच्या मोगाची बरी खबर. आनी ही बरी खबर आमकां सासणीक जिवीत दिता. ही बरी खबर आमकां खुशाल दवरता. ही बरी खबर आमकां स्वर्गीची वाट दाखयता. ही बरी खबर आमच्या गोराब्यान आमचो एकवट सांबाळता. ही बरी खबर आमच्या जिवितान आमच्या पांयाची नाखशी ती माथ्याचो केस पासून म्हज्या मोगाच्या भावान भयणांनो एक खुशाल दवरता. आनी ही जावन आसा बरी खबर. आनी हांगा आमी जरी तर पळयत जाल्यार हेजेर बरयल्लें आसा पवित्र पुस्तक, पवित्र पुस्तक. आनी हांव आयज ही बरी खबर तुमी घडये घडये तुमच्या जिवितान चलता भोंवतना, उठ्ठा बसतना, न्हिदतना, विसव घेतना ही बरी खबर तुमच्या जिवितान तुमी सदांच दवरूंक हांव थोड्यो थोड्यो वस्तू ज्यो पळय कितें म्हाका भोगता आनी हांव हे बरे खबरे वरवीं इतलो खुशाल जाता, तेंच तुमच्याय जिवितान जावच्या खातीर हांव तुमकां थोडी बरी बरी हितूंतलीं उतरां, बरी बरी खबर आयज तुमकां हांव सांगूंक सोदतां. पवित्र पुस्तक, पवित्र पुस्तक म्हणल्यार परमेश्वराचो अनुभव वाटसुऱ्यांक थिरायेन राखता. POVITR म्हणल्यार परमेश्वराचो अनुभव वाटसुऱ्यांक थिरायेन राखता. तर म्हज्या मोगाच्या बाबणू ह्या पुस्तकान जो आसा पळय तो सगळो आमकां मेळटा तो परमेश्वराचो अनुभव, देवाचो अनुभव, देवाच्या मोगाची खबर आमकां हातून मेळटा. आनी ही खबर म्हज्या मोगाच्या बाबणू जे हातून आसा पयलें पुस्तक तें निमणें पुस्तक आमकां राखता वा आमची राखण करता म्हज्या मोगाच्या. आनी हें खरें आमची राखण करता म्हणजे आमकां साम्स 119:11 हांव जायते फावटी हो स्क्रिप्चर सांगता. आनी हे वय म्हज्या मोगाचे म्हण साम्स 119:11 समूळ तुज्या काळजान दवर, देवाचें उतर तुज्या काळजान दवर, तुका पातक जावचें ना. ही देवाच्या मोगाची खबर तुज्या काळजान भितर दवर, तुका पातक जावचें ना. आनी पातक तर तुका जायना जाल्यार तूं म्हज्या मोगाच्या बाबण खुशाल आसतली. पातक तर तुजे भितर ना जाल्यार तूं देवाच्या हाताक धरून चलतली. पातक तर तुज्या भितर ना जाल्यार म्हज्या मोग कितलेय तुज्या त्रास कोश तुज्या जिवितान आसा जाल्यार तूं खुशाल आसतली. कित्याक म्हज्या मोगाचें म्हण ही बरी खबर तुज्या काळजान भितर आसा आनी हे बरे खबरे वरवीं तूं जियेता. म्हणजे परमेश्वराचो अनुभव, देवाचो अनुभव, द एक्सपिरियन्स ऑफ गॉड, देवाचो अनुभव. पयलें पुस्तक आमकां सांगता, पयलें पुस्तक जेनेसिसान आमकां मेळटा आमच्या सारक्याचो सारको मनशाक रचुया. ही बरी खबर आमच्या सारक्याचो सारको मनशाक रचुया. देव आपल्या सारक्याचो सारको आमकां रचता. म्हणजे ही बरी खबर. हो अनुभव देवाच्या मोगाचो म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणांनो आमकां जो मेळटा, देवान म्हाका जरी तर रचला आपल्या सारक्याचो म्हाका रचला म्हज्या मोगाच्या बाबडून. कोण देव सोर पदवेदार, कोण देव सोर सृश्टीचो रचणार, कोण देव जो आदी आसलो तो आतां आसा आनी सदांच आसतलो, कोण देव जो मनीस जावन ह्या संवसारान आयलो, वो देव. आनी वो देव म्हणटा आमच्या सारक्याचो सारको मनशाक रचुया. जाल्यार म्हज्या मोगाच्या बाबडून ही बरी खबर जरी तर म्हज्या जिवितान हांव दिसा दिसपोटी ही बरी खबर म्हज्या ओंठांचेर दवरीत जाल्यार आमकां जोशुआचें पुस्तक सांगता पयलो आवेसोर 8वी ओळ,
तुज्या वोंटांचेर दवर. ही बरी खबर तुज्या वोंटांचेर आसूंक जाय. ही बरी खबर तुज्या काळजान आसूंक जाय. ही बरी खबर तुज्या हाडांनी आसूंक जाय. ही बरी खबर तुज्या रोगतान आसूंक जाय. ही बरी खबर तुज्या मांसान आसूंक जाय. ती बरी खबर तुज्या वोंटांचेर दवर म्हणटा. आनी दीस आनी रात ताचो नियाळ कर म्हणटा. ओय म्हज्या मोगाच्या भावान म्हणून हे बरे खबरेचो नियाळ कर. ही बरी खबर तुज्या जिवितान दवर. तर परमेश्वराचो अनबर वाटसुऱ्यांक दर एक मनीस जावन आसा वाटसुरो. आयज जरी तर आमी हांव फाल्यां हांव नको, हांव आसतलो ओ ना पळयतो. बट म्हज्या मोगाच्या भावान म्हणून सगळीं आमी वाटसुरी. आनी ही जावन आसा आमची यात्रा. आनी हे यात्रेक म्हज्या मोगाच्या म्हणून आमचें जेवण कितें. हे यात्रेक चलतना भोंवतना आमकां खाण जेवण कितें. आनी आमकां मातयेचें सुबर्तमान सांगता. 4थो आवेसर 4थी ओळ. उण्यांत वरवीं मनीस जियेना, पण दर एका देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या उतरा प्रमाणे मनीस जियेता. म्हणटा म्हज्या मोगाचे भयणी, म्हज्या मोगाच्या भावा, जरी तर उण्यांत वरवीं मनीस जियेना, पण दर एका देवाच्या उतरा प्रमाणे तर मनीस जियेता, जाल्यार म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणांनो, ही बरी खबर म्हज्या जिवितांत तर आसा, जाल्यार हांव खुशाल जियेतलों. ही बरी खबर जरी तर देवाच्या मोगाची म्हजे भितर आसा, जाल्यार हांव मोगान जियेतलों. परमेश्वराचो अनुभव वाटसुऱ्याची यात्रा थिरायेन राखता. देव म्हज्या मोगाच्या भावनान आमची यात्रा राखता. देव म्हज्या मोगाच्या भावनान आमकां राखता. जाल्यार पळयात, आमकां जायते पावटी म्हज्या मोगाच्या भावा भयणांनो आमी हें देवाचें उतर जें घेता, पूण तें उतर म्हज्या मोगाच्या भावा भयणांनो आमचे भितर आमी घेवन त्या उतरा प्रमाणे जेवन आमी जाणा आय नो द वर्ड ऑफ गॉड. आमी जकडेंच म्हणटा कोणाकूय तर सांगशी हांवें बायबल 4 पावटी वाचल्या, हांवें बायबल जायते पावटी आय नो. बट म्हज्या मोगाच्या भाव म्हणून नोईंग इज सेपरेट. आनी म्हज्या मोगाच्या भाव म्हणून आमच्या जिवितांत लिव्हींग अकॉर्डिंग टू द वर्ड ऑफ गॉड इज सेपरेट. ते पासत आमचो जाकोबाचे चिटीन आमकां मेळटा 1लो आवेसर आनी 22वे वडीन. आयकल्यारच देवाचें उतर पुरो न्हय, पूण तें आमी जियोंक जाय. तुमकांच तुमी फटोय नाकात आयकोन, पूण तें आमी म्हज्या मोगाक जियोंक जाय तें उतर. जरी तर मोगाचे भयणी, म्हज्या मोगाच्या भावा, हांव देवाचें उतर आयकतां, पूण तें उतर हांव तर म्हज्या जिवितांत जियेना. ही बरी खबर देवाची म्हज्या जिवितांत हांव घेता, पूण हांव तर हे बरे खबरे वरवीं जियेना, जाल्यार कसलो फायदो आसा. कसलो फायदो आहा म्हज्या मोगाच्या. त्या पासत हो परमेश्वराचो अनुभव वाटसुऱ्याची यात्रा थिरायेन राखता. हांव सांगता तुमकां मोगाचे भयणी, म्हज्या मोगाच्या भावा, एक थोडे दीस फाटीं हांव येतालों, हांगाच येतालों. हांगा थोडे दीस म्हटल्यार 1.5 म्हयनो जालो. येता आसतना म्हाका एक व्हडलो एक्सिडेंट जालो वाटेक. आनी एक्सिडेंट म्हाका जाल्या उपरांत हांव मोन नासलो म्हणलेल्या भाशेन वाटवलो. पूण हांव पडलेलो आसतना म्हाका कोण म्हणूंक लागलो तुजो मोबायल खंय आसा, वो मोबायल आमकां दी. भितर मोबायल म्हाजो डिकीन आसलो भितर. ते डिकीन मोबायल तो काडटा आसतना हांवें म्हजी बायबल पळयली. ही बायबल तितून आसली. तेन्ना हांवें म्हज्या मोगाच्या भावभयणींनो देवाक आर्गां दिली. कित्याक एकूय आड म्हाजें मोडोंक नासलें. एकूय आड म्हजें मोडोंक नासलें, कित्याक देवान म्हाका राखलो. म्हणटा ही बरी खबर, हे देवाचें उतर जेन्ना तुजे भितर आसता म्हज्या मोगाच्या भावभयणींनो, हें तुका राखता, तुका सांबाळटा, हें तुका जिवीत दिता म्हज्या मोगाचें. म्हण त्या पासत हांव तुमकां जण एकल्याक सांगता, हें देवाचें उतर तुमच्या काळजांत दवरा. ही बरी खबर तुमच्या काळजांत दवरा. तुका पातोक जावचें ना. साम्स 119:11 आमकां सांगता, तूं जरी तर हें उतर तुज्या भितर काळजांत दवरशी, तुका पातोक जावचें ना. म्हळ्यार कितें म्हज्या मोगाच्या भावभयणींनो, ही बरी खबर तुका बरेपण हाडटली. ही बरी खबर तुका राखतली म्हज्या मोगाच्या भावभयणींनो. तर परमेश्वराचो अनुभव वाटसुऱ्याची यात्रा थिरायेन राखता. देव सदां सारको. साम्स आमचो ड्युट्रोनॉमी 31:8 म्हज्या मोगाच्या भावभयणींनो आमकां कितें सांगता, हांव तुज्या फुडल्यान चलतां, हांव तुज्या फुडल्यान चलतां. पळयात म्हज्या मोगाच्या भावभयणींनो, ही बरी खबर देवाची जातून हें बरयलेलें आसा. हो देव म्हज्या मोगाच्या भावभयणींनो सांगता, हांव तुज्या फुडल्यान चलतां. पण देव आमच्या फुडल्यान चलता. आनी हांव सत मानतां, त्या वेळार हांव पडटना म्हाज्या देवान म्हाका धरलो. त्या वेळार हांव पडटना म्हजी हाडां देवान घट केलीं, मोडोंक दिवंक ना. म्हणटून हांव तुज्या फुडल्यान चलतां. हांव तुका सांडचो ना आनी तुका सोडचो ना.
एक एक उतर म्हज्या मोगा हे बरे खोबरेचे आमी बरे भाशेन आमी जायत्यो दुसऱ्यो हेर खोबरो बसोन म्हज्या मोगाच्या बाबतींत आमी आयकता आनी तांकां आमी कितले म्हणलेल्या भशेन मसालो घालून ती आनीक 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 चडयता म्हज्या मोगाच्या बाबडून आनी आमकां उपगोण येयना म्हज्या मोगाच्या बाबडून. पूण जेन्ना देवाचें उतर कोणेनूय तर सुरू केलें जाल्यार उलोवंक आमकां रोखड्यो जामो येतात, रोखड्योच म्हज्या मोगाचें म्हणून आमकां उपगोण येता. पूण ही बरी खबर जरी तर म्हज्या मोगाच्या बाबतींत खरीच तूं बरी खबर म्हणून तर हे घेताय, तुका आनीक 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 आयकों दिसतलें. एक एक उतर तातूंतलें म्हज्या मोगाच्या बाबतींत तुका गोड लागतलें. उतर म्हणल्यार उजवाड म्हज्या मोगाच्या देवाचें उतर आमकां उजवाड दिता. उतर म्हणल्यार उजवाड दिता. उतर म्हणल्यार आमकां ताकद दिता म्हज्या मोगाच्या बाबतींत. ही बरी खबर आमकां ताकद दिता म्हज्या मोगाच्या बाबतींत. उतर म्हणल्यार म्हणजे आमकां अनुभव दिता देवाच्या मोगाचो म्हज्या मोगाच्या. आनी उतर म्हणल्यार आमची राखण करता. ही 4 उतरां तुज्या मनांत दवर. ही मोगाची बरी खबर जरी तर तूं आयकोंक तर सोदता, ही 4 उतरां मनांत दवर. उतर, देवाचें उतर म्हटल्यार उजवाड. पळयात म्हज्या मोगाच्या बाबडून ह्या उतरा वरवीं तुज्या जिवितान उजवाड तुका मेळटा. उजवाड मेळटा. तुजें जिवीत उजवाडीक जाता. म्हज्या ह्या संवसारांतल्या म्हज्या मोगाच्या बाबडून जानवाये वरवीं तुका काळोखान जिवंक आदार मेळटा. पूण देवाचे जानवायेन म्हज्या मोगा तुका उजवाड मेळटा. हें जावन आसा देवाचें उतर उजवाड तुका दिता. आनी ह्या उजवाडान तूं जियेतना तुका कसलीच पर्वा ना म्हज्या कितेंय तुज्या जिवितान येवं, पूण उजवाड तुका दिता. हें उतर म्हज्या मोगा ताकद तुका दिता. गोठाय भियेना कांय तूं, हांव आसा तुज्या बरोबर देव म्हणटा तुका. आनी तेंच म्हज्या मोगा जेन्ना तो म्हणटा हांव तुज्या फुडल्यान चलतां, हांव तुज्या मुखार चलतां, हांव तुका सोडचो ना आनी साणचो ना, केन्नाच तुका सोडचो ना आनी केन्नाच तुका साणचो ना. तूं भियेना कांय आनी तूं आंग काडिना कांय. वय म्हज्या मोगाच्या ज्या वक्तार पडलो त्या वक्तार म्हाका कांयच म्हाज्या कडेन नासलें. हांव सारको म्हजी आख्खी कूड मुयेल्ली, कांयच नासलें. आनी खरेंच हांव भियेल्लो. कित्याक लागून भियेल्लो? हांव आतां म्हणलेल्या भशेन उरलो, एक खाटीचेर उरलो. हें म्हाजें मन जालें म्हज्या मन. पूण तेज्याच वक्तार जेन्ना हें म्हजें पवित्र पुस्तक हांवें जें पयलें म्हज्या डिकीन आसा तेन्ना म्हज्या मोगाच्या बळून म्हाका जीव आयलो. म्हजो देव म्हाजे बरोबर आहा. तूं भियेना कांय, तूं आंग काडिना कांय, हांव तुज्या सांगाताक आसा, हांव तुका सोडचो ना, हांव तुका साणचो ना. ही ती बरी खबर देवाच्या मोगाची. आनी देव म्हज्या मोगाच्या बाबडून आमचे कडेन उलयता जाल्यार परमेश्वराचो अनुभव वाटसुऱ्यांक थिरायेन राखता. आनी फुडें पुस्तक म्हणून बरयल्लें आसा. पुस्तक म्हणल्यार परमेश्वराचो हुस्को सोगटांक तारोणांत ओडता बरीत करूंक. जेन्ना ही बरी खबर तुज्या जिवितांत तूं घेताय, ही बरी खबर तुज्या जिवितांत तुवें घेतल्या उपरांत म्हज्या मोगाच्या पण ही बरी खबर तुवें दुसऱ्याक दिवंक जाय. हो हुस्को देवाचो, हो हुस्को तेन्नाच ही बरी खबर तुज्या जिवितांत उरतली. तेन्नाच म्हज्या मोगाच्या बाबडून ही बरी खबर तुज्या शिरांनी हाडांनी वेतली. आनी जरी तर तुवें तो ती भितर घेतली आनी जरी तर तूं ती भायर दिनाय जाल्यार तूं वाडोवंक पावचो न्हय. परमेश्वराचो हुस्को सोगटांक तारोणान ओडता बरी. म्हणजे सगल्यांक म्हज्या मोगाच्या बाबडून ही बरी खबर पावोंक जायी. हांव जायते फावटी म्हणटालो सगल्या संवसाराक वचात आनी देवाचें उतर परगट करात. आनी हांव अशें चिंततालों हांव सगल्या संवसाराक कसो पावोंक जाता. म्हाज्यान म्हणलेल्या भशेन हांगासान एका गांवान हांव गेलां आनी त्या गांवान शिरीस केल्या आनी हांव आयलां. तो सगल्या संवसाराक हांव कसो पावतलों. आयज हांव CCR TV खातीर हांव देवाक आर्गां दितां. कित्याक हांव आख्ख्या संवसाराक पावलो म्हणून. तेन्ना म्हाका कळलें म्हज्या मोगाच्या बाबडून की संवसाराक म्हज्यान कहो पावोंक जाता काय म्हणून. आयज जरी तर हांव ह्या जाग्यार तर उबो आसां जाल्यार हांव देवाक आर्गां दितां, देवाक दिन वाचतां, देवाची हांव किर्ती गायतां. कित्याक जें पळय कितें हांव नोको आसलो तें म्हाका सांगलें की हांव आख्ख्या संवसाराक वचोंक जाता म्हणून. तर म्हजे मोगाचे बळीन तो सगल्या संवसाराक वचोंक जाता. कित्या खातीर? हो जावन आसा परमेश्वराचो हुस्को. ही बरी खबर सगल्यांक परगट करपाक हो जावन आसा देवाचो हुस्को. परमेश्वराचो हुस्को सोगटांक
तारोणान व्हरता बरीत करूंक म्हळ्यार सगळ्या संवसाराक देवाक जावो कितें करपाक सुटका दिलेली. देवाक जाय सगळीं जाणां आमी एक जालेली. देवाक जाय सगळीं जाणां आमी एका दिसा देवाशीन आसलेली. कोण काम करतलो हें कोणेन करूंक जाय. ही बरी खबर जरी तर म्हाका मेवल्या ही बरी खबर हांवें देवाच्या मोगाची दुसऱ्यांक दिवंक जाय. ना जाल्यार म्हज्या मोगाच्या भावान भयणांनो हांव आपलेपणाचो मनीस. आपूण आपणाक आनी देव सोमेस्ता. म्हाका पडलेलें ना दुसऱ्याचें. म्हाका मेवलां तें पुरो न्हू. हांगा हें पुस्तक सुरू जाता आसतना ह्या कावराचेर बरयल्लें आसा. हेचेर पवित्र पुस्तक आनी पवित्र पुस्तक परमेश्वराचो हुस्को सोगटान तारोणान व्हरता बरीत करून सोगटा कोण करतलो. हांवें करूंक जाय. हांवें करूंक जाय. 1 Corinthians 9:16 1 Corinthians 9:16 शुभ वर्तमान परगट करप म्हटल्यार वो बरी खबर देवाच्या मोगाची परगट करप म्हटल्यार म्हाका वडवीक न्हय बट ओ म्हाजो कायदो आनी हांव तर तें करिना जाल्यार म्हजें कोटा. म्हूण ही बरी खबर देवाच्या मोगाची म्हाका तर म्हणलेल्या भाशेन सुखी करता. म्हाका तर म्हज्या भाशेन मोगान तर वाडयता जाल्यार दुसऱ्याक तर ती हांव सांगना जाल्यार दुसऱ्याक तर हांव तारोणान व्हरता बरीत करूंक वावरना जाल्यार कसलो फायदो. कसलो. हांव आपलेपणाचो मनीस. म्हज्या मोगाच्या बाबतींत हांव आपलेपणान त्या पासत म्हज्या मोगाची भयणी म्हज्या मोगाच्या भावा ही देवाच्या मोगाची खबर सोगटांक पावोवपाचो हो म्हाजो कायदो आनी हांवें करूंकूच जाय. तेन्नाच म्हजे भितर हें रिगतलें. हांव खंयसरी बसूं खंयसरी आसूं कोणीय म्हाजे कडेन उलोवं एक तरी देवाचें उतर एक तरी स्क्रिप्चर हांव त्या मनशाक सांगतो. तेन्ना म्हज्या मोगाच्या बाबा ही बरी खबर जेन्ना हांव दुसऱ्याक दितां तेन्ना देव पळयता. ह्या भावाक ह्या म्हज्या पुताक हे म्हजे धुवेक एक खुशालकाय भोगता. ही म्हाजी बरी खबर दुसऱ्याक दिवंक जाल्यार हांव ह्या म्हज्या पुताक हे म्हजे धुवेक कित्याक ग्रेस करचो ना. तें उतर तुजे भितर रिगता. तें उतर तुजे भितर म्हज्या मोगाच्या बाबा जेन्ना तुवें उलोवन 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 म्हज्या मोगाच्या तुजो भावार्थ वाडटा. तर तेच भाशेन म्हज्या मोगाच्या बाबा हांव म्हणटा आयज जरी तर ही बरी खबर म्हज्या जिवितान म्हाका मेवल्या ही बरी खबर म्हज्या जिवितान देवान म्हाका तर दिल्या जाल्यार हांवें दुसऱ्याक दिवंक जाय. परमेश्वराचो अनुभव वाटसुऱ्यांक थिरायेन वाटसुऱ्याची यात्रा थिरायेन राखता आनी त्याच बरोबर परमेश्वराचो हुस्को सोगटांक तारोणांत ओडता बरीत करूंक. मोगाचे भयणी म्हज्या मोगाच्या भावा इंग्लिशीन आमी बायबल म्हणटा BIBLE. बायबल म्हटल्यार म्हज्या मोगाच्यान बेजीक इंस्ट्रक्शन बिफोर लिव्हिंग अर्थ. म्हणून हें जावन आसा बेजीक इंस्ट्रक्शन. मोगाचे भयणी म्हज्या बेजीक म्हळ्यार पयलें सगळ्यांकीन पयलें देवाचें उतर आमच्या काळजान आसूंक जाय. सगळ्यांकीन पयलो म्हज्या मोगाच्या बाबड्यान देव. सगळ्यांकीन पयलो देव. हांव सदांच म्हणटा जायते पावटी आमकां म्हणटात ना आमची फामील पयली वा आमची मागीर नो म्हज्या मोगाच्या बाबड्यान फामील पयली ओके पूण सगळ्यांकीन पयलो देव. जरी तर पयलो तर म्हजे भितर देव तर आसा पयलो तर म्हज्या बरोबर म्हज्या मोगाच्या बाबड्यान देवाचें उतर तर आसा आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे तेन्नाच म्हजी फामील म्हज्यान बरे भाशेन फामिली बरोबर रावंक जातलें. म्हणटच पयलो म्हज्या भितर जिवितान देव. त्या पासत म्हजे मोगाचे भयणी म्हज्या मोगाचे ही बरी खबर सदां सारकी वाचूंक विसरना. आनी ही बरी खबर आमी वाचता तेन्ना पयल्या म्हज्या मोगाच्या बाबडून आमी साम्स 100 म्हज्या मोगाच्या बाबडून आमच्या पयल्यो जेन्ना आमी वाचता 119:18 आमी सदां सारको म्हज्या मोगाच्या बाबडून हें वाचूंक जाय. म्हज्या मोगाच्या कित्याक जेन्ना आमी सुरू करता पवित्र पुस्तक वाचूंक तेन्ना तुजी विचित्र सुमूर्त नियाळूंक म्हज्या दोळ्यांक उजवाड दी. तुजी विचित्र सुमूर्त नियाळूंक म्हज्या दोळ्यांक उजवाड. मोगाचे भयणी म्हज्या मोगाच्या पयले सुवातेर देवाचें उतर आमी वाचता तेन्ना देवाची ही बरी खबर देवाच्या मोगाची आमी वाचता तेन्ना कितलें बरेंपण आमच्या जिवितान घडटा पळय तें पळयात. ही बरी खबर देवाच्या मोगाची तेन्ना देव म्हजे लागीं उलयता. देव म्हाजे लागीं उलयता. जेन्ना हांव देवाक मागणें करूंक वेता तेन्ना हांव देवा लागीं उलयतां. हांव देवाक सांगता म्हाका हें कर हें दी तें दी. हांव देवा लागीं उलयतां. पूण जेन्ना म्हज्या मोगाच्या बाबा आनी भयणांनो हांव पवित्र पुस्तक वाचता तेन्ना
तेन्ना देव म्हाजे लागीं उलयता. नाजाल्यार पळयात तुमी, जेन्ना आमी आमच्या मातयाचें सुबवर्तमान 11:28 जेन्ना आमी वाचता तेन्ना कितें म्हणटा? तूं थोकलाय. पळयात देवाच्या मोगाची खबर. तुका त्रास आसा, तुज्या जिवितांत कोश्ट आसा, म्हजे सरशी आनी हांव तुका समाधान करतलो. तर म्हजे मोगाचे भयणी, म्हज्या मोगाचे भयण, ही देवाची बरी खबर आमी जेन्ना वाचता तेन्ना देव आमचे लागीं उलयता. तर मोगाची भयणी, म्हज्या मोगाच्या भावा, हें आयज जरी तर तूं कितेंय करताय, कितलोय बिजी आसूं, पूण दिसाक केन्नाच देवाशीन बसनासतना रावनाकाय. देवाचें उतर वाचिनासतना रावनाकाय. देवाचो शब्द आयकोनासतना रावनाकाय. तेन्ना म्हज्या मोगाच्या भावान ह्या देवाच्या मोगाची खबर तुज्या काळजान दवरशी, तुका पातोक जावचें ना. देवाच्या मोगाची खबर म्हज्या मोगाच्या इतली गोड आनी ती म्हज्या मोगाच्या सोदना सारकी बोगोर तुज्यान दुसरी रोमांसी तूं वाचताय, जायत घडये नॉवल्स तूं वाचता जाल्यार तितून म्हज्या मोगाच्या बाबडीन ती एक फट, जायते फटी आहा तितून, हें आसा तें आसा, पूण ही फट न्हू, हें सोत म्हणटत. आयज ह्या उतराक तुज्या काळजान भितर घाल. परमेश्वराचो अनुभव वाटसुऱ्याची यात्रा थिरायेन राखता. जरी तर हें देवाचें उतर तूं वाचताय, जरी तर त्या उतराचो नियाळ तर करताय, जाल्यार तुजें जिवीत ह्या संवसारांतलें देव राखता. आनी तुजें जिवीत संवसारांतलें राखल्या उपरांत म्हज्या मोगाच्या बाण तुवें दुसऱ्याच्या जिवितांत उजवाड हाडूंक जावं. परमेश्वराचो हुस्को सोगटांक तारोणान अडताबरीत करता. तर ही बरी खबर आमच्या जिवितांत आमकां देवान दिल्या. हें जावन आसा एक देवाचें मागोया देवा लागीं. म्हज्या दोनया, म्हजे देवा, जर तुवें ह्या तुज्या मोगाच्या कोपरेन म्हाका गिरेस्त केलाय, आनीक म्हाका गिरेस्त कर. पूण हांव गिरेस्त जाला म्हूण आपूण आपणाक देव सोमेस्तांक असो म्हाका करिनाकाय, पूण दुसऱ्यांक हें बरें उतर परगट करूंक म्हाका ह्या संवसारान आसो पुर्यान तुजी कृपा दी म्हणून हांव मागतां. आमेन. बापाची, पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी. आमेन.